नांवां दवरपाक लागून सगळे पार्टी आपल्याच्या लिडरांचे नांव दवरूंक लायला, हेचे बद्दल तुम्ही कितें म्हणूंक सोदता? पळय, मोपा एअरपोर्ट अजून तयारूच जावंक ना आणि यांचे लिडरांची आपापल्या लिडरांची नावां दिवंक सोदता. अरे हे सगळे स्वार्थी जे लोक आता सांगता न्हू, हे नाव दवर आणि ते नाव दवर, तांकां एकट्याक दिसना की त्या लोकांची जमीन गेल्ली आसा, तांकां अजून पैसे मेळोंक ना, ती धनगराची घरां अर्दी कुठे मोडल्या तोडल्या, तांकां अजून धड दिवंक ना. थंयसर भुरग्यांचे जेंची जमीन गेल्या तांकां जॉब दिता म्हटलेले, ते जॉबाचे अजून काय करूंक ना. काल आनी सीएम आपल्या लोकांक लागून सरपंचांनी पंचांक लागून मिटींग करता. फर्स्ट टाइम तो मिटींग घेता. हेच्या पयलीं ताका ते कळोंक ना. कशेंय करून एकदा ते इनॉग्रेशन करपाचे आणि आता इलेक्शन आसा न्ही, MP इलेक्शन, ताका लागून सगळी नाटकां करपाची तयारी चल्ल्या. खंयच्या पार्टीक त्या लोकांचे न्हू कोणाचेच पडून वचोंक ना. लोक थंय आजूय मोर्चा काडटात. लोकांक जमिनीचे लोकांची गेल्या, तांकां पैसे मेळोंक ना. त्यांच्या त्या ड्रायव्हरांचो कितलो मोर्चा, तांकां पगार मेळोंक ना म्हणून हे बोवाळ. सगळे त्यांची घरां जमीन बिमीन म्हणजे झाडां बिडां मोडून ते सत्यानाश केल्लो आसा. धड त्यांचे कांय जावंक ना, मोफत तयारूच जावंक ना आणि हे लोक बोवाळ मारता, नांवां दवरा नांवां दवरा. कितें चल्लां यांचे? लोकांचे हांकां कितें दुख दर आसा? काय ना. दुसरी गजाल, तुम्ही अटल सेतूचो पळयला, इनॉग्रेशन करूंक जाय, यांचे नाव येवंक जाय पार्टीचे म्हणून झेत करता. शेवटी तो पळयना 50 फावटी तो तुटता मोडटा. एक दीस घो जातलो. तसे त्या एअरपोर्टाचे पयलीं काम करा, लोकांची कामां सारखी करना, नांवां दवरूंक येवं जाता तुमकां. तुमकां प्रत्येकाक त्या लोकांचे पेडणेकारांचे तुमकां कितें पडोन गेला ते तुमकां पडोन वचोंक ना. आणि नांवां दवरा, हेजे दवरा आनी तेचे दवरा. काय न्हू, बरेचशे एक देवाचें नांव दवरपाचें आनी काबार करपाचें. नाजाल्यार देवाक तरी विचारा, कित्याक नाजाल्यार तुमच्या MLAक देव सांगता आनी तुमी हेवटेन तेवटेन धांवता न्हू. देवाक तरी विचारा थंय नांव कितें दवरचें म्हणून. देव बरें करूं.